हे गायज वेलकम बॅक टू माय चॅनल गोवन सिझल अँड स्पायस. सो आत्ता कामांसून येयला घरा आनी म्हाज्या पोटाक लागलेली सारकी चुरचुरून भूक. तेका लागून म्हाका सांगले एक भुर्जी करया म्हणून. सो हांगासर चपाती करपाक पीठ मळटा त्या म्हणसर हांवें हांगासर तवो दवरलो. भितर घातलें तेल बरें तापलेलें आसा आनी आतां हांगासर हांवें कांदो बीन कट करून घेतला. सो तेल तापतकूच हांवें भितर घातली मोहरी बरी फटफटतकूच भितर घातला हांवें कांदो आतां बरो तळसून घेता टील तो लायट ब्रावन जायसर. सो आतां हितून घालता इल्लेशे जिरे घालून तेका मिक्स करून घेता. सो हांगासर म्हजो कांदो लायट ब्रावन जाल्लो आसा. भितर आतां एड करया टमाट घालून तेका बरो तळसून घेता. सो हांगासर म्हजो टमाट बरो फ्राय जालो. आतां भितर हांव एड करता सगळे मसाले, हळद, गरम मसालो, रेड चिली पावडर, कोरिएंडर पावडर, हे सगळे मसाले घालून आतां तेका बरें मिक्स करून घेता. आतां भितर इल्लेशें हिंग घालता. आतां भितर इल्लेशें उदक एड करता. जस्ट मातशें इल्लीशी ग्रेवी कशी जावपाक. हांगासर पळयात आतां हे बरें शिजलेले आसा. भितर आतां घालता एक घालून सगळे हितून तेका आतां ते ग्रेवीन मिक्स करया. सो अशा तरेन म्हाजी हांगासर भाजी रेडी आसा आनी हांगासर चपाती भाजता. सो चपाती बी भाजून जातकूच हांव बरें खातलें. सो अशा तरेन म्हाजी चपाती आनी एक भुर्जी रेडी आसा. सो अशेंच म्हाका सपोर्ट करात. म्हाज्या चॅनलाक लायक करात, शेअर करात आनी सबस्क्रायब करात. परत एकदा मेळया एक अशाच नवीन व्हिडिओ. टील देन बाय गायज.